असेंब्लीक काँग्रेसचो कॅन्डिडेट म्हणून ताणें मडकय मतदारसंघांतल्यान इलेक्शनूय लढयल्लें आनी तेजे नंतर काँग्रेसच्या सगळ्या सुखदुखांक आमचे बरोबर आसतालो आनी फॉर्मपणी पार्टी बरोबर तो रावल्लोय बीन. पूण जी कितें घटना आयकूं येता आतां बेळगांवाक घडली, कारण एक पुलीस ऑफिसर एक एक्स आमदार म्हणजे लोकांक कायदो हातीन घेवप आनीक अशे साद्या मनशांचेर हल्लो करप, एटॅक करप. सो आमी कर्नाटका गव्हर्मेंटा कडेन ऑलरेडी मागलेली आसा की हेजी कंप्लिटली इन्क्वायरी जावची आनीक जेणे कोणें हेजेर हल्लो केलो तांकां शिक्षाय जावपाक जाय. आनी ही वृत्ती वाडत आसा. आमी गोंयांकूय पळयता, खूब गोंयकारांक जे कोण येता गाडी घेवन तेय बीन ह्याच तरेन वागतात. म्हणजे तुमी एक्सिडेंट जालो, गाडी लागली जाल्यार थंय कायदो आनी हें करपाची सगळी मशिनरी आसा. तुमकां कोणाकूच अधिकार ना कायदो हातीन घेवन एक सिनियर सिटीजनाचेर असो हात उबारपाक. आनी म्हाका दिसता त्या हितूंतल्यानूच तेजो ध्यान जालो, कारण नाजाल्यार तो खूब हेल्थी आशिल्लो आनी तो बेळगांव तो रेगुलर वचपी आशिल्लो. तेन्ना आमी उलयता आसतना कळटालें खूब फावटी तो रेगुलर वयतालो, म्हणजे तो एक्चुली हेल्थी आशिल्लो कंप्लीट. सो तेजो एक्चुली हांवें सुद्दां थोडी इन्क्वायरी केली ते प्रमाणे तेजो एक्चुली हत्याच म्हणपाचें आनी तेजेर इमिजिएट इन्क्वायरी आनी तांकां साक्षी जावपाकूच जाय. ह्याच्या लुकसाणान म्हाका दिसता गोंयांत काँग्रेसीकूय आमचें खूब लुकसाण जाल्लो आसा, कारण आमच्या प्रत्येक कार्यक्रमाक आनी प्रत्येक एक्टिविटीक तो इनवॉल्व आसतालो. आनीक म्हाका दिसता गोंय राज्यांकूय एक लिडर एक एक्स पुलीस ऑफिसरान गेल्ल्यान खूब लुकसाण जाल्लें आसा. तेंच्या पूर्ण परिवाराक ह्या वेळार देवान शक्ती दिवची. हें जें लुकसाण जाल्लें आसा तेजी हें करता.